एनी बायक मुखार दिवया आणि तिच्या उपरांत म्हाका सेल्जा बायक लागीं तयार तुमी रावचे. माझे कवितेचे नाव विकास. विकासाक जल्मान हाडप म्हणजे गोंयचो विकास करपाक प्रकाशाक पालयतात. गोंयचो प्रकाश आसलेलो पालयतात. विकासाक जल्मान हाडूंक प्रकाशाक पालयतात. उदरगतीच्या नांवार शेतां पुरवून कॉन्क्रीट घालयतात. विकासाक जल्मान हाडूंक प्रकाशाक पालयतात. उदरगतीच्या नांवार शेतां पुरवून कॉन्क्रीट घालयतात. मेजापोच्यो सांगवादी पडोवन मोने लेगीत उलयतात. ओस्कोत अनपड असलेले अधिकारी आपली छाती फुलयतात. मेजापोच्यो सांगवादी पडोवन मोने लेगीत उलयतात. ओस्कोत अनपड असलेले अधिकारी आपली छाती फुलयतात. अन गोंयकारांक नोकऱ्यो विकून तांकां सुखाच्या पायण्यान दोलयतात. अन गोंयकारांक नोकऱ्यो विकून तांकां सुखाच्या पायण्यान दोलयतात. खास गोंयच्या गोंयकार पुतादुवाक अच्छे दिनाची खोटी आस घेवन उलयतात. अन गोंयकारांक नोकऱ्यो विकून तांकां सुखाच्या पायण्यान दोलयतात. खास गोंयच्या गोंयकार पुतादुवाक अच्छे दिनाची खोटी आस घेवन उलयतात. गोंय भुंयेक सुटका दिवून बोळी जाले मारतीर. गोंय भुंयेक सुटका दिवून बोळी जाले मारतीर पूण कोस तांचे वाया घालयतात. सुटका मेळयल्या ह्या आमच्या गोंयांत भायल्यान भरून भितर आपल्याच गोंयकारांक ते आयज हालयतात. गोंय भुंयेक सुटका दिवून बोळी जाले मारतीर पूण कोस तांचे वाया घालयतात. सुटका मेळयल्या ह्या आमच्या गोंयांत भायल्यान भरून भितर आपल्याच गोंयकारांक ते आयज हालयतात. पोरचेचो पोरचे कडल्यान पोरचे खातीर. पोरचेचो पोरचे कडल्यान पोरचे खातीर पोरचा सरकार घडयता. लोकशाहीचो देश हो आमचो पूण निवडून येतच हुकूमशाही चलयतात. पोरचेचो पोरचे कडल्यान पोरचे खातीर पोरचा सरकार घडयता. लोकशाहीचो देश हो आमचो पूण निवडून येतच आपली हुकूमशाही चलयतात. निवडून येतच आपली हुकूमशाही चलयतात.